Hello everyone. So in this video I will solve the problems of uh, seventh drawing sheet. Okay, seventh drawing sheet, that is the projection of solids. Projection of solids. Some of you might have already solved this, I think two problems on your directly on your drawing sheets. Okay, no need to draw it again. Okay, but those who are not solved it, just start with it. Okay, so I think I solved two problems, first and second, and third and fourth is remaining, I guess. Okay, so I'll start first problem. First problem. Okay, first problem, it is given as the projection of, draw the projection of square prism of side 30 mm and axis of length 60 mm. Okay, axis of length 60 mm. The axis of prism is inclined at 45 degree to the horizontal plane, and that axis is parallel to vertical plane, parallel to vertical plane. Okay, the edge of the base closer to the horizontal plane is 20 mm above horizontal plane. Okay, closer to horizontal plane is 20 mm above horizontal plane. ओके, सो जेन्ना अशें जेन्ना क्वेश्चन पयलीं दिता तुमकां, सो जस्ट तुमकां विज्युलायज जावपाक जाय सॉलीड कसो आसतलो तो, रायट. सो प्रिजम पळय, पिरॅमीड आनी प्रिजम हेतून तुका कन्फ्यूज जावपाक जायना. इन एग्जाम सपोज तुमकां येयलें, ओके, पिरॅमीड येयलें, सो पिरॅमीड असो शेप आसता, रायट, दिस टायप. ओके, सो हो जालो पिरॅमीड आनी प्रिजम मिन्स कितें, ऑल एडजसंट सायड्स आर पॅरलल टू ईच अदर. ओके, सो असो आसल्यार तुमचो पिरॅमीड म्हणटात आमी, जस्ट लायक क्यूब कसो आसा. ओके, सो कन्फ्यूज जायना सर. ओके, सो हांव स्टार्ट करता. प्रोजेक्शन ऑफ स्क्वेअर प्रिजम, जस्ट तुमकां एक सॉलीड दाखयता. ओके, ओके, सो 3D एक केलो हांवें. ओके, सो 3D एक प्रिजम केलो. प्रिजम मिन्स कितें, ऑल सायड तुमकां कितें सांगलेलें, हेजे एडजसंट सायड दिसता, रायट, adjacent side, so all adjacent side are parallel to each other. Okay, so this square prism means kide, all the bases, okay, of the solid are square. Both means bottom ek asa ani top ek asa. Okay, square prism, four sides are there, four corners are there. The length is given as 30 mm. Okay, and axis, length of the axis, that means length of the prism, ये axis draw केला हांवें. Okay, chained line, so length of this axis is given as 60 mm. Okay, 60 mm. आनी कितें दिलो तुमकां in question, just question पळय पयलीं. The axis of prism is 45 degree to the horizontal plane. Okay, so वो prism दिला तुका, just एक मिनिट. ओके, सो हे ऑलरेडी दिला, कितें दिला, हेची लेंथ दिला. लेंथ मिन्स कितें, जी एक्सीस आसा तेजी लेंथ दिला, दॅट इज गिवन एज 60 mm. ओके, नेक्स्ट तुमकां हेजी बेज आसा तेजी लेंथ दिला, दॅट इज गिवन एज 30 mm, रायट. एंड this axis of prism is inclined at, हो जो horizontal plane जालो, रायट, असो आसा तो दिसता तुमकां. असो सपोज तूं फ्रंट व्यू पळयता, जस्ट तुमकां लायन टायप एक होरिझॉन्टल प्लेन दिसतो. ओके, द एक्सिस ऑफ प्रिजम इज inclined 45 degree to the horizontal plane. It is given in question. And okay, and हे जस्ट इरेज करतो. and आता फ्रंट व्यू पळयता असो दिसता तुका, रायट. and it is, the axis is, कितें दिसता तुमकां, पळय हो वर्टिकल प्लेन. ओके, अशें सपोज पळयल्या तुमी, this is your vertical plane and this is your horizontal plane, right, vertical plane and horizontal plane. and कितें दिला, the axis सपोज असो पळयलो तुमी, the axis खंयची, so this is your axis, this axis is parallel to your horizontal plane, sorry, parallel to your vertical plane. Okay, so axis आणि vertical plane parallel असा, but it is inclined at 45 degree to the horizontal plane. Okay, so next,
Next, the edge of the base, wait a minute. The edge of the base closer to, last sentence, the edge of the base closer to horizontal plane is 20 mm above horizontal plane. Edge of the base, पळय बेज मीन्स हे सांगलें तुमकां, रायट, हेका बेज म्हणटात आमी. ओके, सो हेका टोटल 4 एजीस आर देर. एजीस दिसता म्हणून हेका आमी एजीस म्हणटा. ओके, सायड्स ऑर एजीस सुद्दां म्हणटात. एजीस हेका सायड्स म्हणटा. ओके, बट जे बॉटम आसा आनी टॉप आसा तेका हांव एजीस म्हणटा. याद दवर. ओके, द एज विच इज क्लोजर टू द एज ऑफ द बेज विच इज क्लोजर टू हॉरिझॉन्टल प्लेन. पळया, टोटल 4 एजीस आसा. एक आनी एक, बट खंयची हांगा क्लोज आसा हॉरिझॉन्टल प्लेन, रायट. सो दीस बॉटम बेज इज क्लोजर टू युअर हॉरिझॉन्टल प्लेन. ओके, सो कितें म्हणलां, द एज ऑफ द बेज क्लोजर टू हॉरिझॉन्टल प्लेन इज 20 mm above horizontal plane. दॅट मिन्स कितें म्हणलां तेणी, हें जें डिस्टन्स आसा ही आसा ती एज. ओके, सो फ्रंट व्यू पळयता आनी एज आसा ती जस्ट एज कॉर्नर पॉयंट दिसता तुका. ओके, सो डिस्टन्स ऑफ दीस एज फ्रॉम युअर हॉरिझॉन्टल प्लेन इज गिवन एज 20 mm. 20 mm. ओके, सो हेजें आमकां कितें करपाक जाय, फ्रंट व्यू एंड टॉप व्यू ड्रॉ करपाक जाय. फ्रंट व्यू एंड टॉप व्यू. ओके, सो फ्रंट व्यू हो तुजो फ्रंट व्यू आनी हो तुजो टॉप व्यू, रायट. सो स्टार्ट करता हांव. जस्ट कितें करत, तुमचो ड्रॉईंग बुक, सॉरी नॉट ड्रॉईंग बुक, ड्रॉईंग शीट्स ओपन कर. ओके, सो आतां पळय, फर्स्ट तुमचें स्टार्टींग स्टेप ऑलवेज तुमची सेम आसता. जस्ट आतां परत हांव रिपीट करता. पळय हां, कलर कोडिंग दिता हांव हांगा. पळय हांव हांगा पेन्सील यूज करपाक शकना. ओके, सो कलर कोडिंग दिता. सो दीस इज ब्लॅक लायन, एक थीन लायन आसा ती तुमची ब्लॅक लायन. ओके, सो ही जी थीन लायन आसा, दीस इज थीन लायन. ओके, थीन लायन. सो थीन लायन आसा तेन्ना कितें करपाचें, तुमी ही लायट आसतली ओबियसली लायट. सो तेन्ना तुमी मे बी 2H ऑर H पेन्सील यूज करप. ओके, सो H केल्यार जाता. H इज व्हेरी लायट आय थिंक. एंड नेक्स्ट इज थीक. सपोज आसा तुमची थीक आसा तेन्ना हांव असो कलर यूज करता, रेड कलर एंड थिकल लायन. ओके, सो दीस इज थीक लायन. सो हेका तुमी, ही डार्क आसतली. ओके, सो HB यूज कर, HB पेन्सील, रायट. ओके, सो लेट्स स्टार्ट. सो फर्स्ट एवरीथींग हांव थीन लायन पयली यूज करता. थीन लायन यूज करून ड्रॉ करता. ओके, सो एवरीथींग तुमचें कितें आसा, रुलर, पेन्सील, कंपस, प्रोटेक्टर, जस्ट लागीं दवर. झूम करता हांव. ओके, सो पयली एक ग्राउंड लायन ड्रॉ करता. ओके, जस्ट एक ग्राउंड लायन. सो दीस इज ग्राउंड लायन एक्स एंड वाय. ओके, सो म्हाका आतां फर्स्ट कितें स्टार्टींग, पळया फर्स्ट स्टार्टींग कितें, फ्रंट व्यू ड्रॉ करपाक जाय. आतां फ्रंट व्यू ड्रॉ करपाक सगळे डायमेन्शन खबर आसा तुमकां. पळय ही जी लेंथ आसा फ्रंट व्यू ड्रॉ करपाक. ओके, ही जी लेंथ आसा, सो दीस लेंथ इज गिवन एज 30, रायट. 30. ही जी आसा 60. ओके, सो हो जो एंगल आसा, सॉरी हो जो एंगल आसा, सो दॅट एंगल इज गिवन एज 45 डिग्री. ओके, सो सगळे डायमेन्शन दिला तुमकां ऑलरेडी, रायट. बट हांव जेन्ना ड्रॉ करता, ओके, सो हांव जेन्ना ड्रॉ करता तेन्ना डायरेक्टली असो प्रिझम ड्रॉ करना. फर्स्ट कितें करतलो हांव, ओके, कित्याक म्हाका डायमेन्शन पयलीं फर्स्ट ऑफ ऑल सारकी खबर आसपाक जाय. सो फर्स्ट ऑफ ऑल कितें करतलो हांव, जस्ट एक विदाउट इन्क्लिनेशन जस्ट एक स्ट्रेट प्रिझम ड्रॉ करतलो. मदीं वो मिडल एक्सीस आसतली. ओके, मागीर कितें करता हांव, ही जी एक्सीस आसा ती इन्क्लायन करता एट अ 45 डिग्री. ओके, सो अशें ड्रॉ केलें, हें डायमेन्शन आमकां ऑलरेडी खबर आसा, बट अशें पयलीं ड्रॉ केल्यार इजी पडटलें. सो जेन्ना तुमी सॉलिड्स ड्रॉ करता तेन्ना हें पयलीं ड्रॉ करपाक जाय. ओके, सो डायमेन्शन सगळें सेम आसतलें, ओन्ली थिंग कितें, इन्क्लायंड आसचें ना. ओके, इन्क्लायंड आसचें ना. सो हें तुजें ग्रावंड एक्सीस जाली. ओके, सो नेक्स्ट कितें दिल्लें तेणी,
पळय तुका ड्रॉ करपाक कितें करपाक जाय, हो जो पॉयंट आसा हांगच्यान स्टार्टींग एक्चुली करपाक जाय न्ही. स्टार्ट कसो करतलो, रायट. सो एक लायन तुका पयलीं अशी ड्रॉ करची पडटली. दिस इज 20 mm एबाव युअर हॉरिझॉन्टल प्लेन ऑर एबाव युअर ग्रावंड लायन. 2D करता मिन्स ग्रावंड लायन आसतली. ओके, सो ती लायन पयलीं ड्रॉ करता 20 mm एबाव. सो सो जस्ट पयलीं 90 डिग्री घेता. ओके, सो जस्ट एक रॅन्डम पॉयंट मार्क कर, प्रोटेक्टर घे. आणि 90 डिग्री. ओके, सो ही जी 90 डिग्री केला अलायन कर एक्झॅक्ट 90 डिग्री आसपाक जाय. ओके, सो ही रुलर आसा ती अशीच 90 डिग्री करून दवरता हांव. 2 रुलर घेतला हांवें. ओके, सो तुजी एक्सीस आसा ती लेंथ कितली दिला, 60 mm. ओके, सो फ्रॉम 0 आय एम टेकिंग 60 mm. ओके, सो एक्सीस कशें ड्रॉ करता, एवरी टायम यू हॅव टू यूज चेन्ड लायन. ओके, चेन्ड लायन. सो दिस इज कॉल्ड अ चेन्ड लायन. डॉट, परत लॉंग, शॉर्ट, लॉंग, हेका म्हणटा तो चेन्ड लायन. सो अप टू 60. ओके, अप टू 60. देन तुझे बेज जी दिला, बेज इट इज गिवन अस 30 mm. ओके, 30 mm. सो ही रुलर घेता हांव आणि एक्झॅक्ट ही जी एक्सीस केन्ना खंय आसता एवरी टायम, एक्झॅक्टली एट अ मिडल आसता एवरी टायम, रायट. सो एक्झॅक्टली एट अ मिडल ही आसा ती 30 आसतली बेज. जस्ट 30 हांव मार्क करता फ्रॉम 0. हांवें कितें केलां 15 mm आनी ह्या सायडीन एक्सीस आसा तेजे लेफ्ट सायडीन आनी एक्सीस आसा तेजे रायट सायडीन. ओके, सो 15 mm. 30 and 30. ओके, सो हे जे मेळ्ळा ते जस्ट हांव जॉयन करता टू कितले दिलो ते 60. ओके, सो फ्रॉम 0 आय एम टेकिंग एज 60, रायट. सो हांगा सुद्दां सेम जॉयन करता हांव जस्ट अप टू 60. ओके, सो नेक्स्ट मेळ्ळा ते जस्ट क्लोज कर. जस्ट एक लायन ड्रॉ कर सो दॅट क्लोज जाता तुजें, रायट. ओके, सो जस्ट हांव नेमींग दिता हांगा सिन्स इट इज फ्रंट व्यू. जस्ट तुमकां जाय तेदी डॅश सुद्दां दिवपाक जाता हांगा. ओके, सो हांव जस्ट ABCD दिता. A B आनी त्या सायडीन 2 सायड्स आसा, 2 कॉर्नर आसतले अशे, रायट. ABCD अशें आसतलें ते एक्चुली. ओके, बट हांगा म्हाका दाखोवपाक मेळना. सो हांव कितें करता, AB ऑलरेडी दिला, CD त्या सायडीन आसतली. ओके, आतां E आनी F हांगा दिता, E आनी F हांगा दिता. ओके, EF. ओके, आनी ही जी मिडल एक्सीस आसा तेका जस्ट OP दिता. ओके, तुमकां जाय तेदी ONP. ओके, सो आतां तुजो फ्रंट व्यू हांवें ड्रॉ केला. इन सेम वे तुका टॉप व्यू ड्रॉ करपाक जाय. ओके, सो जस्ट कितें कर, ही रुलर घे. सॉरी एक मिनट. पळय म्हाका कितें करपाक जाय, हे जे आसा, ओके, हे हांव जस्ट रेफरन्स लायन. ओके, जस्ट रेफरन्स लायन. सो ग्रावंड लायन आसा ती 20 mm बिलो कन्सिडर करता. ओके, 20 mm बिलो, कित्याक ऑलरेडी दिला आमकां 20 mm. ओके, सो इट शूड बी 20 mm. दीस सॉलीड शूड बी 20 mm एबाव. दॅट मिन्स कॉर्नर जो आसलो तुमचो, एज जी आसली 20 mm एबाव युअर हॉरिझॉन्टल प्लेन. ओके, सो जस्ट कितें कर, हांव हांगा कन्सिडर करता, ही जी ग्रावंड लायन आसा ती हांगा कन्सिडर करता. ओके, ओके, सो ही ग्रावंड लायन कन्सिडर करता X and Y. ओके, सो ही जस्ट रेफरन्स लायन जाय म्हाका हांगा. ओके, सो नेक्स्ट कितें कर, यू हॅव टू ड्रॉ युअर टॉप व्यू. ओके, सो टॉप व्यू ड्रॉ करपाक कितें कर, जस्ट
कितें आसा तें जस्ट तुजें एक्सटेंड कर बिलो इवन तुजी मिडल एक्सिस जी आसा ओके पळय एवरी टायम थीन ओके डार्क लायन नाका म्हाका सद्याक डार्क मागीर लास्ट करप सो हे जस्ट कंस्ट्रक्शन लायन तुमी पयलीं ड्रॉ करपाक जाय ओके सो नेक्स्ट आय थिंक 30 mm पळय 30 mm ऑलरेडी जाणा तूं बट हांगा सुद्दां 30 mm घेवपाक जाय तुका सो एक खंयचो पॉयंट कन्सिडर कर ओके जस्ट एक खंय पॉयंट एक रेफरन्स पॉयंट so from this reference point I'm taking the side edge or the edge as 30 mm okay sorry from 0 30 30 okay so just join करता हूँ सॉरी सॉरी ही कंटिन्यूअस थिक लायन आसतली कित्याक ओन्ली एक्सीस आसा ती आमची डॉटेड ऑर चेन्ड लायन आसता ओके सो सिन्स तूं टॉप व्यू पळयता जस्ट हांगा मार्क करता ABCD हांवें ऑलरेडी दिल्ले ओके सो हो जो फ्रंट व्यू ओके सो AB जेन्ना तूं टॉप व्यू पळयता तेन्ना AB हांगा दिसतलो तुजो ABC एंड D ओके आनी EF जे आसा ओके EF सो बिलो दॅट हांगा जस्ट EFGH घालता हांव ओके EFGH ओके सो आतां हांव टिल्ट करता ओके टिल्ट करपाक जाय म्हाका रायट सो कितें कर तुजो प्रोटेक्टर घे जस्ट हांगा 0चेर हांगा पॉयंट मार्क कर एंड एक्सीस इज इंक्लायन एज 45 म्हण दिला ओके सो 45 पळय कित्याक करता तें कळ्ळें तुमकां आतां हांव हो ड्रॉ करता inclined आशिल्लो एक्सीस इज inclined at 45 degree to the horizontal plane okay but corner जो आसा so distance of this corner from your horizontal plane must be 20 mm okay so हे हांव ड्रॉ करता सद्या सो फर्स्ट ऑफ ऑल डायरेक्टली एक्सीस आसची ना तुजी कितें करता एक्सीस तुमकां मागीर मेळटली रायट सो ऑलरेडी 45 डिग्री केलो हांवें सो जस्ट अलाइन कर 45 ओके सो ही सायड आसा एक्सीस आसा 60 mm दिला एक्सीस 60 mm दॅट मिन्स ओबियसली तुजी जी सायड आसा ती सुद्दां 60 mm आसपाक जाय रायट 60 mm एक मिनट I think हांवें डायमेंशन दिवंक ना सो जस्ट हांव डायमेंशन दिता फ्रॉम हियर फील्ड करात ओके and this is 30 mm right इवन तुमची एक्सटेंशन लाइन जाय ना ओके 30 mm एक्सटेंशन लाइन याद आसा न्ही डायमेंशनिंग रूल्स जस्ट कितें करा
from here अशें just extension line दिया. Okay, yeah, हांवें 45 degree घेतला already. Okay, so this is 60 mm, right, 60 mm. Okay, so आतां हांव कितें करता, just protector घेता. एक्झॅक्टली हांगा 90 डिग्री घेवपाक जाय म्हाका. सायड आसा ती पळय, एवरी टायम कितें तुमची सायडा जी आसा, ओके, ही जी एंगल आसा, आतां ही ड्रॉ केला हांवें, कळ्ळें तुमकां, एक लायन, एक मिनट, जस्ट ओके. सो ओके, ओके, सो ही लायन एक रेफरन्स लायन घेतलेली हांवें आनी थंयच्यान एक लायन ड्रॉ केला. सो दीस लायन इज 45 डिग्री. आतां हांव कितें करता, ही लायन आसा ती ड्रॉ करपाक जाय, ही लायन ड्रॉ करपाक जाय. ओके, सो दीस इज कितलें दिला, 30 mm. ओके, सो एक्झॅक्टली सपोज तुमी फ्रंट व्यू पळयता, दीस इज एक्झॅक्टली 90 डिग्री आसा, 90 डिग्री. सो हांव प्रोटेक्टर घेता आनी 90 डिग्री ड्रॉ करता, ही एज आसा ती ड्रॉ करपाक. ओके, सो कितें कर, ओके, सो जस्ट प्रोटेक्टर घे, 90 डिग्री सारखे अलाइन कर. ओके, जस्ट 90 डिग्री अलाइन कर, मार्क करता हूँ 90 डिग्री. ओके, रूलर घे. सो दिस रूलर इज इंक्लाइंड 90 डिग्री and 30 mm from 0 just consider, suppose केलो तुम्ही, is 30 mm. ओके, एक्झॅक्टली 15 mm तुमचे एक्सीस आसपाक जाय, रायट. सो हो जो पॉयंट आसा 15 mm. ओके, सो एक्सीस हांगा आसता ती, रायट. सो हे लायन ऑलरेडी केला तुवें, जस्ट आतां एक्सीस ड्रॉ करता हांव, एक्झॅक्ट 90 डिग्री अलाइन कर. ओके, सो फ्रॉम दिस पॉयंट ड्रॉइंग एक्सीस. ओके, सो कळ्ळें तुमकां. सो एंगल बिटवीन दीस एक्सीस ओके. सो हांवें हे 45 डिग्री घेतले, दीस इज 45 डिग्री. आतां ओबियसली कितें जातलें, हो जो एंगल आसा, एंगल बिटवीन दीस एक्सीस and your horizontal plane that is also 45. okay, sorry, 45. okay, so अशें 45. सपोज 30 दिल्लो, 30 दिल्लो हांगा, सपोज 30 दिल्लो, 30 डिग्री अशी लायन पयली मार्क करता आसलो. ओके, सेम वे प्रोसीड करता आसलो. ओबियसली तुमचो हो एंगल सुद्दां ओबियसली कितलो आसतलो, 30 डिग्री आसता आसलो. ओके, 30 डिग्री आसता आसलो, रायट. सो जस्ट इरेज करता हांव. ओके, एकूच पुरो 45 मार्क केलो. ओके, सो आतां मेळा तें हांव जस्ट जॉयन करता. कितें कर, परत इंक्लाइन कर आनी सो फर्स्ट ऑलरेडी घेतलेली हांवें 60 mm, रायट, 60 mm. जस्ट क्लोज कर फ्रॉम दिस पॉयंट. ओके, सो जालें तुजें. आतां नेमींग दी. ओके, एफ हो जो पॉयंट आसा तो इंक्लाइन केला, सो हो आसा तो पॉयंट एफ आसतलो. ओके, एफ, दिस इज बी, दिस इज ए एंड दिस इज ई. ओके, उरला तो ओ पी, ओ एन पी.
Okay, so this is your front view, I guess. Okay, front view. So from this front view we have to draw top view. Top view, right? So top view draw करपाक कितें करतले आतां हो तेका लागून हो पयलीं रेफरन्स घेतलेलो हांवें, रायट? रेफरन्स घेतलेलो. सो अशें हो डायग्राम घेतल्यार आमकां बऱ्याक पडटा. आतां टॉप व्यू आमकां डायरेक्टली सपोज आमी एक्सटेंड केली लायन्स. ओके, सो जे लायन्स तुका मेळटा, एक्सीस जे मेळटा ते एक्सटेंड करता. पयलीं हांगा मिडल पॉयंट कन्सिडर करता. ओके, एक्सीस जाय आमकां, सो मिडल पॉयंट जाय एट डिस्टन्स ऑफ 15 mm. ओके, सो 15 mm. आतां जे लायन्स आसा ते जस्ट सगळे एक्सटेंड करीत वयता फ्रॉम दिस पॉयंट नेक्स्ट टू जो एक्सीस आसा. ओके, सो एक्सीस कशी आसतली तुजी चेंड लायन. ओके, जस्ट दिस इज फॉर रेफरन्स पर्पज. मागीर चेंज करया. ओके, ही एक्सटेंड करता. ओके, सो आनी कितें उरला ना, तो उरला ती ही एक्सटेंड करता. ओके, फर्स्ट पॉइंट ई. ओके, पॉइंट ई, just from point E extend कर. Next to the point P, that is axis point, extend कर. Next point L, next point F. So point A, ओके, सगळी थीन लायन्स. ओके, थीक मागीर करपाची थीन लायन. लास्ट पॉयंट बी. ओके, सॉरी, मिडल पॉयंट उरलो तुजो पॉयंट ओ. ओके, सो आतां पळय हे इम्पॉर्टंट. ओके, सो सपोज हांगा एक्सप्लेन करता तुमकां. आतां फ्रंट व्यू ड्रॉ केलो तुवें. ओके, फ्रंट व्यू ड्रॉ केलो. आतां तुका टॉप व्यू ड्रॉ करपाक जाय. हांव जो आतां ड्रॉ करता तो टॉप व्यू. एक्झॅक्टली जेन्ना असो पळयता तूं, एक मिनीट सांगता तुमकां. आतां हो क्यूब दिसता तुमकां, हो फ्रंट व्यू जालो, हो सायड व्यू जालो. ओके, सो इनसायड म्हाजो सॉलीड आसा. सो जस्ट फ्रंट व्यू, टॉप व्यू पळय, टॉप व्यू असो दिसता, रायट? सो दोळ्यांनी जेन्ना एक्झॅक्टली पळयता तुमी, ओके, सो दोळ्यांनी जेन्ना एक्झॅक्टली पळयता तेन्ना कितें दिसता तुमकां? हे आउटलायन, हे जे लायन्स दिसता, रायट, लायन्स दिसता ते दिसतले रियल लायफ. ओके, रियल लायफान कितें दिसतलें? रियल लायफान पळय सॉलीड आसा तेका एक्सीस केन्ना आसना. ही जी मिडल एक्सीस आसा ती जस्ट फॉर कन्स्ट्रक्शन पर्पज. ओके, सो रियल लायफान अशें दिसतलें आमकां. दोळ्यांनी जेन्ना डायरेक्टली पळयता तेन्ना ही जी लायन्स आसा ती अशी दिसतली. ओके, सो इन मिडल सुद्दां ही सायड आसा तुजी, रायट, सायड आसा. बट एक त्या सायडीन सपोज तूं डायरेक्टली पळयता अशें दिसता तुमकां. ओके, बट त्या सायडीन सपोज बॉटम सायड, बॉटम सायड सपोज तुवें पळयली लायन. ओके, बॉटम सायड सुद्दां हांगा एक लायन आसतली, रायट. दाखयता तुमकां, पळय ही जी डॅश्ड आसा, डॅश्ड लायन सुद्दां आसा हांगा. ओके, सो असो पळयता तूं. ओके, सो असो पळयता. सपोज डायरेक्टली सपोज टॉप व्यू पळयता पळय, कितें करता तूं? टॉप व्यू सपोज पळयता, टॉप व्यू पळयता अशें दिसतलें तुमकां, रायट, अशें दिसतलें. ही जी लायन आसा, डॅश्ड लायन आसा एट बॉटम, ती तुमकां डायरेक्टली दोळ्यान पळयल्यार दिसपाना, कित्याक ती त्या सायडीन आसा, एट बॉटम सायड आसा. ओके, बट इन ड्रॉइंग वी मस्ट ऑल्सो शो दीस लायन. दीस लायन इज कॉल्ड एज हिडन लायन. हिडन लायन कित्याक ती त्या सायडीन आसा, बॉटम सायड आसा. ओके, ओके, सो हिडन लायन म्हळ्यार कळ्ळें तुमकां. आतां हो सपोज हांव सॉलीड टिल्ट असो रोटेट करता, हे जे तुमकां लायन्स दिसता ते त्या सायडीन आसा. असो ह्या सायडीन पळयता तूं, ह्या सायडीन पळयता तेन्ना कंटिन्युअस थीक लायन्स दिसता तुमकां. बट हे लायन्स आसा ते इन रियल लायफ आसा पण दोळ्यान दिसना आमकां. ओके, सो ही आसा ती डॅश्ड लायन, डॅश्ड लायन. ओके, रियल लायफ एक्जिस्टींग आसा बट तुमकां दोळ्यान दिसना. सपोज हो इश्टे ट्रान्सपरंट आशिल्लो, असो ट्रान्सपरंट आशिल्लो, ग्लासाचो पीस आशिल्लो, असो ग्लासाचो सॉलीड, तेन्ना तुमकां अशें ट्रान्सपरंट दिसता आशिल्लें.
ओके. बट हो सॉलीड आसल्या कारणान तुमकां डायरेक्टली दिसना. सपोज हो सॉलीड आसा रायट, त्या सायडीन जे तुजे एजीस आसा ते तुका डायरेक्टली दिसना. बट तूं टॉप व्यू जेन्ना पळयता तेन्ना तुका ते एजीस सुद्दां ओबियसली दाखोवपाक जाय. ओके, अशें दाखोवपाक जाय इन रियल लायफ. सो ही सुद्दां आसतली, बट डॅश्ड लायन आसतली. डॅश्ड बट थीक. कित्याक म्हणलां हांवें डॅश्ड बट थीक. डॅश्ड कित्याक ती त्या सायडीन आसा, डायरेक्टली आमकां दोळ्यान दिसना. थीक कित्याक इन रियल लायफ ती एक्जिस्टींग आसा, ही लायन आसा ती रायट. इन रियल लायफ ही एज आसा ती आसा. सो तेका लागून ही आसा ती थीक आसतली. ओके. सो हांगा सपोज पळयल्या तुमी, पळया तूं टॉप व्यू पळयतालो, टॉप व्यू पळयता. ओके. सो टॉप व्यू पळयता, कसो पळयता टॉप व्यू? असो पळयता, हांगच्यान पळयता. सो टॉप व्यू असो पळयता. सो टॉप व्यू जेन्ना पळयता तूं ते ओबियसली तुका ही सायड दिसतली, ई ए जी मार्क केला ती सायड दिसतली, एज वेल एज ए बी सायड दिसतली. बट एफ आसा तो बॉटम सायड आसा. एफ जो आसा तो बॉटम आसा. सो ही जी एज आसा ह्या सायडीन अशी एज आसतली न्ही रायट. ओके. ई एफ जी एच अशें आसतलें. सो एफ जी एफ जी आसा ती तुमकां डायरेक्टली टॉप व्यू पळयता तेन्ना दिसपाना, कित्याक बॉटम सायड आसा ती. ओके. सो ही एफ जी आसा ती हांव हिडन दाखयतलो हांव रायट. सो आतां एक मिनीट. ओके. सो ई एफ हांवें कितें केल्लें, ए बी सी डी, ए बी, इवन हांगा सी डी दाखोवपाक जाय तुमी, सी एंड डी. ओके. ए बी सी डी, ई एफ. ओके. ई एफ, जी त्या सायडीन आसा. ओके. सो जी एंड एच, एच. ओके. सो हांगा बीन सेम करता. सो जी आनी एच हांगा दाखयता हांव. पळय एफ आसा थंय जी आनी हांगा एच आसा. ओके. आनी हांगा कितें सी आनी डी रायट, सी आनी डी. ओके. सो डबल जावपाक जायना, म्हाज्या हांगा डबल जाला. सो एवरी टायम डबल जेन्ना जाता तेन्ना जस्ट डॅश यूज कर. आयदर तूं हो जो फ्रंट व्यू आसा, ओके, मार्क करता हांव, दीस इज युअर फ्रंट व्यू एंड दीस इज युअर टॉप व्यू. सो मोस्ट ऑफ द टायम हांव कितें करता, टॉप व्यू आसा तेका डॅश यूज करता. दीस इज युअर टॉप व्यू बिलो ग्राउंड लायन. ओके. सो डॅश यूज कर, ए डॅश, एफ डॅश, बी डॅश, सी डॅश, एवरीथिंग. ओके. सो आतां पळय, पळय ए डॅश आनी डी डॅश आसा, ए डॅश आनी डी डॅश. ओके. सो फर्स्ट कितें आसतलें तुजें, आय थिंक अशें टिल्ट केला तुवें रायट. सो ई आनी एच. ओके. ई आनी एच, पळय ई एच आसा आनी हांगा खंय ई एच आसा हांगा. ओके. सो एच आनी एच जस्ट हांव मार्क करता हांगा. एच, एच डॅश आनी एच. ओके. सो हांगा पॉयंट आसता. नेक्स्ट कितें, ई आसा. ओके. ई डॅश आनी ई, ई आनी ई डॅश हांगा पॉयंट आसता. ओके. सो नेक्स्ट कितें आसा, जी आनी जी डॅश. ओके. जस्ट हांगा पॉयंट मार्क कर. नेक्स्ट कितें, एफ आनी एफ डॅश हांगा पॉयंट मार्क कर. नेक्स्ट कितें, ए आनी ए डॅश. ओके. सो ए डॅश आनी ए. ओके. सो हांगा पॉयंट मार्क कर. ओके. डी आनी डी डॅश. ओके. सो सी आनी सी डॅश. सी खंय आसा, ही सी आनी सी डॅश रायट, सी डॅश. नेक्स्ट खंयचो तुजो, बी आनी बी डॅश. ओके. बी आनी बी डॅश. हे जाले तुजे ऑल आउटलायन्स. ओके. हे पॉयंट मार्क केला हांवें न्ही, जे आउटलायन मार्क. ओके. आउटलायन. सो एलोंग वीथ दीस एक्सीस सुद्दां आसा आमची, एक्सीस सुद्दां आसा, एक्सीस पी ओ, पी ओ. सो ती सुद्दां आमकां मार्क करपाक जाय. पी, सॉरी, पी डॅश आनी ओ डॅश जस्ट दिता हांव, ओ डॅश पी डॅश. ओके. सो पी डॅश आनी पी खंय जॉयन जाता हांगा. ओके. पी डॅश आनी पी जस्ट हांगा मार्क कर. ओ डॅश आनी ओ, ओ डॅश आनी ओ हांगा मार्क कर. ओके. सो ही जाली तुजी एक्सीस, ही हांगा एक्सीस आसतली. आतां रिमेनींग थिंग्स तुमकां थीक दिसता रायट, थीक दिसता आनी थीन दिसता तें आतां डिसायड करप तुमी. ऑलरेडी सगळें मार्क केलें. ओके. आतां पळय अशें पळयता तूं, ई एच जी आसा, ई एच एज, ती ओबियसली तुका टॉप व्यू पळयल्यार हांगा दिसता ती रायट. सो ई एच जस्ट हांव हांगा थीक करता. सॉरी, थीक लायन यूज करपाक जाय. ओके. सो जस्ट पयलीं
सो ई आनी ई. ओके पयलीं नेमींग दिता, कन्फ्यूज जावपाक नाका. सो इंस्टेड ऑफ डॅश हांव आतां ऑलरेडी डॅश आनी ए आमी यूज केला. ओके सो आतां कितें करता हांव, फर्स्ट पॉयंट घे डी. ओके डी आनी वो डी. ओके सो हो जो पॉयंट आसा तो D1 दिता हांव. ओके 1 D1. नेक्स्ट खंयचो एच खंयचो मेळटा ते ए आसा. ओके ए आनी ए. ओके A1. नेक्स्ट खंयचो बी आनी B1. बी डॅश आनी बी खंय इंटरसेक्ट जाता B1. देन सी डॅश आनी सी खंय इंटरसेक्ट जाता C1. नेक्स्ट ई आनी ई डॅश हांगा इंटरसेक्ट जाता E1. डी आनी सॉरी एच आनी एच डॅश सो H1. ओके सो जी आनी जी डॅश सो G1. एफ आनी एफ डॅश F1. ओके सो लास्ट उरलो तो पी. हो जालो तुजो P1 आनी हो जालो O1. ओके सो हेका लागून नेमींग आसा तें व्हेरी इम्पॉर्टंट. तुमकां डायरेक्टली पळय पॉयंट्स मेळटा रायट. सो जे पॉयंट्स मेळटा ते जॉयन करात डायरेक्टली. पळय टॉप व्यू कसो दिसतालो याद आसा न्ही तुमकां. टॉप व्यू पळयता तेन्ना एक्झॅक्टली असो दिसपाक जाय. ओके सो हांगा एक हिडन लायन आसतली आनी हांगा थीक लायन. हिडन लायन खंयची आसा ही जी ई एफ जी जी आसा एफ जी ती आसा ती हिडन आसतली. ओके सो हांव जस्ट हिडन पयलीं हांगा पळय एफ जी F1 G1 ही हिडन आसा. ओके सो ठीक करता हांव. ही आसा ती ठीक आसतली. ठीक कित्याक रियल लायफान एक्जिस्टींग आसा डॅश लायन. हिडन लायन मीन्स कितें डॅश लायन. ओके सो उरला तें मागीर तुजें सगळें थिकर. ओके सो हे जें आसा ही जी आसा तुजी एक्सीस जस्ट हांगा म्हटल्यार आसतली. इरेज केल्यार चलता तुमी कित्याक एक्सीस हेज्या मुखार ना. ओके सो हांगा म्हळ्यार हे जस्ट रेफरन्स पर्पज इरेज केल्यार चलता. ही जी एक्सीस जाली बट ती ठीक आसपाना ती थीन आसतली. ओके सो इवन ही जी आसा ती ठीक आसतली तुजी एलोंग वीथ दीस जालें. सो इतलेंच ठीक आसतलें. ओके सो आनी हांगा कितें टॉप व्यू कसो दिसतालो तुका सॉरी फ्रंट व्यू इवन हे ठीक आसा. आनी ओके इतलेंच आसा. सो हे सुद्दां आसा. सो जस्ट स्क्वेअर दिसतालो तुका टॉप व्यू पळयतना स्क्वेअर दिसतालो एक. ओके सो इतलेंच आसतलें. सो दीस इज युअर फर्स्ट क्वेश्चन. सो फ्रंट व्यू टॉप व्यू एवरी टायम पळोवपाक जाय. ओके सो फ्रंट व्यू दीस इज फ्रंट व्यू. एक डायमेंशन दिलें ना. ओके सो ही जी डायमेंशन आसा 20 mm एबाव घेतलें रायट. सो दीस इज 20 mm. ओके सो 20 घाल जस्ट आनी ऑन टॉप सायड तुमी बरोवपाक जाय. ओके ड्रॉइंग शिटार ऑल डायमेंशन्स आर इन मिलिमीटर mm. ओके सो तें तुमी बरोवपाचें. हो जालो तुजो फर्स्ट क्वेश्चन. ओके सो नेक्स्ट तुजो सेकंड. ओके सेकंड कितें जाता ड्रॉ द प्रोजेक्शन ऑफ कोन. ड्रॉ द प्रोजेक्शन ऑफ कोन आसा. ओके बेस 70 mm डायमीटर. ओके बेस 70 mm डायमीटर. आनी कितें दिलो तुमचे बेस 70 पळय कोन आसा कोन. ओके बेस डायमीटर तेजी 70 mm दिला आनी एक्सीस 100 mm लॉंग. एक्सीस 100 mm लॉंग. इट इज लायिंग ऑन द वर्टिकल प्लेन. ओके कसो वर्टिकल प्लेनाचेर दिला बट कसो आसा पोजिशन कशें आसा तें पळय ऑन वन ऑफ इट्स जनरेटर्स. ओके ऑन वन ऑफ इट्स जनरेटर्स. सो एक जनरेटर आसा तेजेर आसा तो लाय जाला. ओके विथ एक्सीस पॅरलल टू हॉरिझॉन्टल प्लेन. ओके सो जस्ट विज्युअलायज करपाक जाय तुवें पयलीं एवरी टायम क्वेश्चन जेन्ना रीड करता डायरेक्टली तुमच्या तकलेन येवपाक जाय कसो आसतलो सॉलिड. एक्सीस आसा ती
हॉरिझॉन्टल प्लेन आसा ताका पॅरलल आसा. ओके. सो जेन्ना इंजिनियरींग ड्रॉइंग तुमी प्रॉब्लम्स करता पळय न्ही तेन्ना तुमची तकली मातशी शांत दवरपाक जाय. ओके. सो नॅटफ्लिक्स हॉटस्टार कितें आसा, गेमींग कितें आसा, मोबायल गेम्स ते जस्ट सायडीन दवरपाक जाय. ओके. हांवें क्लासीन तुमकां ऑफलायन क्लासीस घेतालो तेन्ना पळयलां मोस्ट ऑफ द टायम तुमी खेळत आसतले, गेमी खेळत आसतले, मोबायल गेम. ओके. सो हांगा मातशें गेमी बीन सायडीन दवर, जस्ट हेजेर कॉन्सन्ट्रेट करपाक जाय एवरी टायम. ओके. कोण आशिल्लो म्हजो, सो आय थिंक दीस वन. ओके. सो दीस इज युअर कोन. ओके. तो कितें दिला. Okay, so projection of cone. Okay, so axis, length of axis is 100 mm, it is given 100 mm with diameter is 70 mm. Okay, diameter is 70 mm. Okay, axis is 100 mm. Just select केल्यार हांगा येता 100 mm with your diameter is 70 mm actually 70 mm, but हांवें हांगा 35 कित्याक घेता कित्याक ही रेडियस तुमकां हांगा पळयल्यार कळटलें. Okay, from this to this radius also. Okay, so half of 70 is 35, right? So आनी कितें दिलो, and axis 100 mm long lying on horizontal plane, sorry lying on vertical plane. हेच सांगतालो तुमकां on one of his generator. पळय कोण आसा तेजे सेक्शन्स तुमकां सांगलेले पळय इंजिनियरींग कर्व्स जेन्ना आमी केल्ले बेसिकली कितें तुमचे सेक्शन्स ऑफ कोन, रायट. सो तेन्ना सांगलेलें तुमकां दीस इज कॉल्ड एज जनरेटर ऑफ कोन, जनरेटर. ओके, दीस आर जनरेटर. सपोज अशें पळयता तुमी जनरेटर. ओके, हेका म्हणटा तो जनरेटर. जनरेटर हेका म्हणटा एपॅक्स. ओके, ही जाली तुजी बेज ओबियसली, रायट. सो कोन कितें करताले तुमी अशें कट करताले, रायट. जालें. ओके. सो कितें दिला क्वेश्चनाक. So one of his generator is lying on vertical plane. So vertical plane दिसता न्ही तुमकां, हो आसा तो vertical plane. Okay, so one of his generator is lying on vertical plane. Okay, on one of his generator. Okay, next कितें जाता, एक्सीस, ही जी एक्सीस आसा पळय ऑब्वियसली तुमी जेन्ना टॉप व्ह्यू पळयता तेन्ना ही जी एक्सीस हांगा ड्रॉ केला ती ऑब्वियसली इन्क्लायंड आसतली. कोणाक, वर्टिकल प्लेन आसा तेका, वर्टिकल प्लेन आसा तेका. बट जेन्ना तूं फ्रंट व्यू पळयता, ओके, फ्रंट व्यू पळयता, आतां एक्सीस कितें जाली तुजी, ही एक्सीस जी आसा, एक्सीस ऑफ अ कोन. ओके, एक्सीस आसा. सो ऑब्वियसली ही जी एक्सीस आसा, सो दीस एक्सीस इज पॅरलल टू युअर हॉरिझॉन्टल प्लेन. सो दीस इज युअर हॉरिझॉन्टल प्लेन, पॅरलल आसा, रायट. सो इतलें आमकां क्वेश्चनाक दिलां. सो हे क्वेश्चनाक जें दिलां तें तुमकां पळोवन जस्ट विज्युलायज जावपाक जाय सॉलीड कसो आसतलो तो, रायट. सो हेजें तुमकां कितें फायंड आवट करपाक जाय, फ्रंट व्यू एंड टॉप व्यू प्रोजेक्शन. ओके. सो फ्रंट व्यू कसो आसतलो, जेन्ना कोन असो दवरता तुमकां फ्रंट व्यू दिसतलो. ओके. सो दीस इज युअर फ्रंट व्यू. सो ऑब्वियसली तुका जेन्ना प्रोजेक्ट करता पेपराचेर, ओके, तेन्ना हिडन लायन सुद्दां दाखोवपाक जाय. ओके. सो असो करता फ्रंट व्यू. प्लस तुजो टॉप व्यू कसो आसतलो, एक्झॅक्टली टॉप व्यू असो आसतलो. ओके, बिलो युअर ग्रावंड लायन, sorry, this is above ground line, right. Sorry, I think एक मिनट.
So front view, and this is your top view. Okay, so top view also below आसपाक जाय, वो also below your ground line, कित्याक horizontal plane आसा तेजेर project जाता. Okay, so it will be below your ground line. Okay, so front view, right? Okay, okay, no problem. Okay, so start करूया आमी. Just first कितें कर, सगळे तुमचे पेन्सिल, रुलर, एवरीथिंग, कंपास, प्रोटेक्टर, जस्ट झूम करता हूँ. ओके, सो ग्राउंड लाइन, सॉरी, थीन लाइन. ओके, परत रिपीट करना हांव. ब्लॅक लाइन आसा ती थीन लाइन आसा ताका यूज करता आमी. ओके, एवरी टायम ही आसा ती थीन आसतली. इवन हांगा तुमी ड्रॉ केला पळय, सॉरी पळय, इवन तुमची ही जी ग्राउंड लाइन आसा, सो दीस ग्राउंड लाइन मस्ट बी ऑल्सो थिकर. विसरलो तुमकां सांगपाक. ओके, ही ग्राउंड लाइन आसा, ग्राउंड लाइन XY, सो दीस शूड बी ऑल्सो थिकर. ओके, सो ही सुद्दां थीक आसपाक